तुम्ही हांगासर बसलेले गायज 137 days कंप्लीट जाले तुमका कारापूरच्या प्रोटेस्टाक कितें म्हणून सांगता? आयज आमच्या कारापूरच्या प्रोटेस्टाक 137 days कंप्लीट जाला. तशें आनी खूब दीस वयतले, तशें आमी खूब दीस बसतली बी. आनी आतां आमचे काल नागपंचम जाली मंडे, सो आमी सगळीं बायलां आमी येवन घरातली आपली आपली कामां करून आमी सगळीं येवन आमचो प्रोटेस्ट चालूच दवरलो. आनी फुडें मेरेन आमी तशेंच दवरतली चालू. आतां फुडें खूब सण येवपाचे आसा, हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, लोकांकूय बी. सो हांव म्हणटा की सीएमाक आजून ते आयकूंक येवंक ना आनी ताका आजून ते आमी हांगा बसली ताका दिसोवंकूय बी ना. सीएमाक एक विचारूंक सोदता की तूं खूब तरेच्यो स्किमी हाडटा लोकांक, भुरग्यांक, बऱ्यो आसा स्किमी तुमच्यो आनी तूं करता कितल्या पेरीन करता हें म्हाका बीन सारकी हें ना, आयडिया ना. पण एक अशी बी स्कीम हाडा की ज्या ज्या गांवांनी अशी जी बायलां आमी प्रोटेस्टाक बसता त्या ती अशी स्कीम हाडा की तो प्रोटेस्ट हे स्क्रॅप करपाची अशी स्किमी हाडा तुमी. अशी स्किमी हाडात न्ही जाल्यार म्हाका दिसता ह्या गोव्याचो न्हू आमच्या इंडियेचो सुद्दां खूब उद्धार जातलो आनी हे फ्युचरान तुमचें बी नांव उरतलें. पण अशें आजून पेरेन काय खंयची स्कीम येवंक ना सरकाराची. सो बरें आसा तुमी भुरग्यांक हाडटा हे ते ओके आसा, पण खंय तरी तुमी बीन समजोंक जाय की आपूण हे लोकांक खातीर कितें तरी खंय तरी कितें बरें करतलो हें तुमी चिंतूंक जाय. आनी सांगपाचें म्हटल्यार आमचो हो प्रोटेस्ट फुडें मेरेन चालूच उरतलो. भले तुमकां आयकूंक येवं, तुमकां दिसूं ना दिसूं, सो आमचो हो प्रोटेस्ट फुडें मेरेन चालूच उरतलो जोपर्यंत स्क्रॅच जायना तोपर्यंत. आणि आता चवथ येता, सो आता चवथीची तयारी करप आसता, निवळ करप आसता सगळें, म्हणजे आता नेवऱ्यो बीन करपाक जाय, सो त्यो सुद्दां तुमकां करपाक आतां हांगा आमी बायलांनी हांगा खूब प्लॅन केला. आमी कामां बी करून येतली, आमचे टायम सगळे एडजस्ट करून आमी हांगा येतली सगळे हे करून. आनी आमी बायलांनी खंय तरी प्लॅन केला की आमी हांगाच नेवऱ्यो करतल्यो आमच्यो सगळे देवाचे हे आमी हांगाच करून दाखयतली म्हणून. कित्याक की एक बायल कितें करपाचें जेन्ना हे घेता पळय हातीन तेन्ना ती फाटीं सरना, सो ती करून दाखयतली. त्या खातीर आमी आयज हांगा 5 म्हयने बसला, 5 म्हयने बसला. हे सरकाराक कळोंक जाय.